शिवोले बामणवाडा हांगसर येवपाचें कारण म्हटल्यार आतांच आमकां एक फोन कॉल येयलो की काही लोकल जे आसा शिवोले गांवचे त्यांच्यांनी 2 सस्पेक्टेड जे आसा जे हिजडे म्हणून भोंवताले सगळे कडेन हांगसर शिवोले तांकां सद्या तेंच्यांनी धरलेले आसा। तेंच्या कडेन जाणून घेतले जाल्यार ते हिजडे नासले, ते दादले असले आणि ते साडी वगैरे न्हेसोन जे आसा हे बायल म्हणून हांगसर सगळे भोंवताले, लोकांच्यो गाडयो थांबयताले, तेंच्या कडल्यान पयशे मागताले, अशा तरेन शिवोले हांगसर करताले। हे जेन्ना लोकलांच्या लक्षान येयले, लोकलांनी तांकां विचारले तुमी कोण, जाल्यार तेन्ना सस्पेक्टेड म्हणून कळलें की ते हिजडे न्हू, ते दादले जे बायलांच्या बेसान हांगसर साडी वगैरे घालून भोंवताले म्हणून लोकलांनी तांकां आडोवन दवरले हांगसर। आनी मागीर अंजुना पुलिशेक कॉल केलो, अंजुना पुलिसांचो स्टाफ हो त्याच प्रमाणे शिवोले आउटपोस्टा वयले पुलीस जे आसा हे रोखडेच हांगसर घटनास्थळी पावले आनी लोकलांनी तांकां पुलिसांच्या हवाली सद्याक केल्ले आसा। आमी जेन्ना तेंच्या कडल्यान जाणून घेतले जाल्यार तेणें आमकां सांगलें की मुंबय कांदिवलीच्यान 6 जाण खंय ते गोंयां येयल्यात आनी दोग जाण अशे सगळे कडेन भोंवतात, पण म्हापसा भोंवता, खंय बाकी शिवोले भोंवतात, मांद्रे भोंवतात, मोरजे भोंवतात, अशी खंय तेंचे जो ग्रूप आसा पळय तो सगळे कडेन भोंवता अशें आमकां त्या मनशान सद्याक सांगलेलें आसा। आतां सद्या अंजुना पुलिसांनी तांकां ताब्यान घेतला आनी पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक व्हेल्ले आसा। पुराय कितें अपडेट आसा हे आमी पुलिसां कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले व जे लोकल्स हांगासर आसले तेंच्यांनी बरें काम केलें आनी तांकां धरला, आमी ते लोकला कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले। सो अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले। पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे शिवोलच्यान।